नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. फाटल्या 10 वर्सांत बीजेपी सरकारान गरिबांक सशक्त करपाचेर आनी तांकां वयर काडपाचेर भर दिला अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. इंग्लीश दिसाळ्याक दिल्ले मुलाखतींत उलयतना तांणी खरी प्रगती म्हणल्यार दरेका नागरिकाक सशक्त करप आनी तांकां येस मेळोवपा खातीर जाय आशिल्ली साधनां दिवप ही आसा. हें भारतान संवसाराक दाखोवन दिलां अशें तांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत 25 कोटी लोक गरिबींतल्यान भायर सरले आनी भारतांतले बेरोजगारीचें प्रमाण उणें जालें. कोट्यांनी लोकांनी आपलो वेवसाय सुरू करपा खातीर मुद्रा रिणाचो फायदो घेतला अशें तांणी मुखार सांगलें. एका दिसाळ्याक दिल्ले मुलाखतींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या सरकारान गरिबांक तांचे मुळाव्यो गरजो पुराय करून सशक्त केल्यात आनी वेगवेगळ्या सुदारणां वरवीं देशाची अर्थवेवस्था परतून उबी केल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. लोकसभा वेंचणुकेंत जैत मेळ्ळे उपरांत आपलें सरकार विकसीत भारताचें ध्येय साध्य करपा खातीर यत्न करतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. फाटल्या काँग्रेस सरकारच्या तुळेन भाजपा सरकारान एसटी समाजाच्या अर्थसंकल्पांत खूब पटीन वाड केल्या. एसटी समाजांतल्या विद्यार्थ्यांक शिश्यवृत्ती लेगीत दिल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज जाहीर सभेत उलयतना सांगलें. पश्चीम बंगालांतल्या हुगळीच्या पुरसुरा हांगा ते उलयताले. बंगाल ही ईश्वर चंद्र विद्यासागर हांची भूमी आसा, पूण तृणमूल काँग्रेसीच्या राजवटीन थंयची शिक्षण वेवस्था मोडकळीक आयली. थंयची वैजकीय मुळाव्यो सुविधा उण्यो जाल्यात अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां. देशांतल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या 4थ्या पावड्यावयल्या मतदानाची तयारी पुराय जाल्या. हें मतदान फाल्यां जातलें. 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांत लोकसभेच्या 96 जाग्यां खातीर फाल्यां मतदान जातलें. आंध्र प्रदेशांत 25, तेलंगणांत 17, उत्तर प्रदेशांत 13, महाराष्ट्रांत 11, मध्य प्रदेश आनी पश्चीम बंगालांतल्या प्रत्येकी 8, बिहारांत 5, झारखंड आनी ओडिसांत प्रत्येकी 4 आनी केंद्राची एका जाग्यार खातीर मतदान जातलें. 4थ्या पावड्यार जावपी लोकसभेच्या वेंचणुके खातीर एकूण 1717 उमेदवार वेंचणुकेच्या आखाड्यांत आसात अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. आंध्र प्रदेशांत 175 जाग्यां खातीर आनी ओडिसाच्या 28 विधानसभेच्या जाग्यां खातीर एकाच पावड्यार मतदान जाता. 1,92,000 मतदान केंद्राचेर 19 लाखां परस चड मतदान अधिकारी तैनात केल्यात. मतदान सकाळीं 7 ते सांजे 6 वरां मेरेन चलतलें. भारतीय हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण ह्या पावड्यार मतदान जावपी मतदारसंघांत सामान्य तापमान आसतलें. उत्तराखंडांतल्या चामोली जिल्ल्यांत आशिल्ल्या नामनेच्या बद्रीनाथ देवळाचें पोर्टल आयज सकाळीं 6 वरांचेर उक्तें केल्ल्यान भाविकांनी धार्मीक विधी करून दर्शन घेतलें. आयज सकाळीं देवळाचें पोर्टल उक्तें करतले अशी खाशेली खबर कळटकच ते निमतान देवूळ रोजा फुलांनी सजयल्लें. भक्तगणांक सुरळीतपणान दर्शन घेवपाक मेळचें म्हूण प्राथमीक पावड्यार सगळे तरेची तयारी केल्ली. बद्रीनाथ देवळाची दारां आनी उक्ती केल्या उपरांत आतां उत्तराखंडांतल्या 4 धामाची दारां उक्ती जाल्यात. हे आदीं केदारनाथ, यमुनोत्री आनी गंगोत्री देवळाची दारां 10 मे दिसा उक्ती केल्ली. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत आंध्र प्रदेशांतल्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांत यानम, तेलंगणा, ओडिसा, तामिळनाडू, पुंडुचेरी, कराईकल आनी कर्नाटकांत चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 ते 3 दिसांत मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड, अस्तंत बंगाल, अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर आनी दक्षिण आनी ईशान्य वाठारा सयत भारतांतल्या चडशा वाठारांनी गडगड आनी जगलावपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 2 दिसांत जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीत, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडांत गडगड, जोगलां आनी वारें येवपाची शक्यताय आसा. आयज उत्तर प्रदेश आनी राजस्थानांत गडगड आनी वादळ वारें येवपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. फुडल्या 5 दिसांत सौराष्ट्र आनी कच्छच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी दमट हवामान आसतलें. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर आनी दिल्ली कॅपिटल्स ह्या पंगडां मदीं खेळ जातलो. हो खेळ बंगळुरांत सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. काल कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान मुंबय इंडियनांक 18 धांवड्यांनी हारोवन जैत जोडलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.